नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे उपकार। दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। कुडचडे बँक ऑफ इंडिया फ्रॉड प्रकरण अटकेत आशिल्ली स्टाफ तन्वी वस्त लोकांचे पयशे लुटून बिल्डरांक दिताली व्याजान। कांय बिल्डरांचे आंगलट येवपाची शक्यताय। तन्वी आनी मॅनेजर आसात पोलीस बंदखणीत। कॅश फॉर जॉब प्रकरणातली दीपश्री सावंताक पणजे पोलिसांनी केली अटक। लेखा खात्यात नोकरी दिता म्हणून घाल्ली 11 लाखांची तोपी। दीपश्रीक 3 दिसांची पोलीस बंदखण। नेत्रावळी अभयारण्यात राबितो करपी 3 जाणांकडल्यान आर्मां आनी जित्यो कारतुसी केल्यो जप्त। रान अधिकाऱ्यांच्या धाडीत मेळ्ळी आर्मां, फुडलो तपास सुरू। सरकारी व खासगी कार्यालयांनी लैंगिक छळ जावचो न्हय म्हणून समिती स्थापन करप गरजेचें। रोखडेच हे विशींचे करतले परिपत्रक जारी, मुख्यमंत्र्यांची माहिती। वेळसांव डबल ट्रेकिंगाचो प्रश्न एका म्हयन्यात करतले सुटावो। संबंधित अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन केल्या चर्चा। पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेर उलयलो। आनी कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात आम आदमी पक्षान नावेली केलो निषेध। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक जॉब स्कॅमा विशीं धाडला पत्र। आमदार वेन्झी व्हिएगसाची माहिती। आता खबरो विस्तारान। बँक ऑफ इंडियाचे कुडचडे शाखेत जाल्ल्या फ्रॉड प्रकरणात आता धक्कादायक माहिती उक्ताडार आयल्या। ह्या फ्रॉडांतली मुखेली दुबावीत आरोपी बँकेची स्टाफ तन्वी वस्त लोकांचे पयशे लुटून बिल्डरांक व्याजान दिताली। आता ह्या प्रकरणात कांय बिल्डरूय रडाराचेर येवपाची शक्यताय आसा। कुडचड्या वयल्या बँक ऑफ इंडियाची स्टाफ तन्वी वस्तान केल्ल्या फ्रॉडात दिसान दीस एक एक नवी माहिती उक्ताडार येत आसा। ह्या फ्रॉडांतली मुखेल मास्टरमाइंड तन्वी वस्त लोकांचे बँकेतले पयशे लुटून ते बिल्डराक व्याजान दिताली। सद्याक तन्वी आड बँकेतले पयशे लुटिल्ल्या प्रकरणाच्यो 17 कागाळी आयल्या। तन्वी आनी तिचो साथीदार बँक मॅनेजर आनंद जाधव दोगांय सद्याक पोलीस बंदखणीन आसा। पयशे हे काडपाक तेन्ना म्हगे फ्रेंड मान गेले आनी तिणें एक बरो मायज 2 बरो मायज दवरले म्हाका त्या पयशां लागून। मागीर काडले पयशे इल्ले वखदान म्हगे गाडी आमी नेले दिसाक आनी हे तुका पयशे सगळे आपूण थिंग घेना घराक घेना अशें म्हणून घराक राजकीय येवपाक लागले। आपूण चलना मॅनेजर ना हो ना तो ना अशें म्हणटा। हांवें सांगलें 15 लाख आहाय तुवें 14 लाख कित्याक हें केलें केलें कोण सांग तुका 14 लाख कोण तेन्ना तेन्ना म्हाका इंट्रस्ट मेळटा बेश्टे सेवींग डॉलर मेळटा म्हणटा तें फाटीं। आनी मागीर दुसरे कडेन येयला तुका सगळें कोण दिता कित्याक दिता कोण दिता आं सगळें सांग म्हाका टोटल 8 लाख 15 लाख 15.5 लाख। गोंया ह्या दिसा गाजता म्हणटा कॅश फॉर जॉब आनी खंय तरी ह्याच क्रायमाचो खंय तरी कुडचड्याक ट्विस्ट येयलो ते म्हणटा Central Bank of India Kakoda branch आनी खंय तरी तन्वी वस हेणी खंय तरी लोकांक फ्रॉड केला आनी फ्रॉड करपी मोस्टली टार्गेट आसता सिनियर सिटीजन। एक एकट्याले 23 लाख, कोणाले 5 लाख, कोणाले 20 लाख तशेंच भांगर अशें खंय तरी तेजी अफरादफर जाल्या आनी हेजे बद्दल बँकेक कांयच खबर ना। बँक आतां फाटल्या दिसा म्हणटा तो आमचे एम्प्लॉई न्हू, पूण जे प्रमाणे म्हायती मेळ्ळ्या फाटली खूब तेंपा साकून ते बँकेक आसताले आनी ते तेंचे हो वेव्हार पळयताले। कोण म्हणटा रिकवरी करताले, कोण म्हणटा एफडी करताले, अशी गोश्टी मुखार येता। आनी फाटल्या दिसा हो जो इशू जो जो कुडचड्यार घडला ते खंय तरी गोमंतक टिवीन लोकां मुखार हाडलेलें आनी आयज सगळ्यांक प्रश्न पडला हे जे 1.5 कोटी सुमार जे पयशे आसा ते केले कितें हेजेर पुलिसांनी शोध केला। तशेंच मिडिया खंय तरी हेजे क्लू मेळटा तेजे थ्रू खंय तरी हें कळोन येयलां की हे खंय जे पयशे घेतले जे पयशे तेणी यूज केल्या ते मोस्टली केल्या जे इंट्रस्टार दिवपाक ते मागीर खंयचे जावं ते बिल्डर जावं ना आनी कोण जावं तांकां पयशाची गरज आसा, लाखांनी गरज आसा, तांकां इंट्रस्टान दिवप. एक गोश्टीक प्रश्न येयला की हे गोश्टीक कोण जबाबदार, तन्वी वस्त जबाबदार काय सेंट्रल बँक ऑफ इंडिया? कित्याक हेजो बापूय आसा तो क्रायमाचो बापूय आसा, ती बँक आसा. जे बँके बसून ह्यो गोश्टी घडटात जाल्यार इतलीं वर्सां इतली दीस कित्याक कळना? ह्यो गोश्टी सगळे लोक क्वेशन करता. कडक खंय तरी कायदो करपाची गरज आसा. हांव गोमंतक टीव्ही खातीर कुडचडेच्यान क्रिस्तान. सरकारी नोकरी दिवपाचे हांयस दाखोवन एकल्याक 10.35 लाखांची तोपी घाल्ल्या प्रकरणात पणजे सत्र न्यायालयान दीपश्री सावंत हिका 3 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या. मजगतीं ताणें न्यायालयांत जामिना खातीर अर्ज केला. ह्या जामीन अर्जाचेर सोमारा सुनावणी जातली. लेखा खात्यांत नोकरी दिता म्हणून एका पणजेच्या दादल्याक दीपश्रीन 10.35 लाखांची तोपी घाल्ली. संबंदितान तिचे आड कागाळ केल्या उपरांत पणजे पुलिशेन तिका अटक केल्ली. कॅश फॉर जॉब प्रकरणान काल दीपश्री सावंताक परत एकदां पणजे पुलीस स्टेशनार अरेस्ट केली. अर्जुन देसाय म्हणून हो एक भुरगो तेजे कडल्यान तेणें 10 लाख 10.5 लाख सुमार पयशाची रक्कम घेतलेली आनी ताका गव्हर्मेंट जॉब दिता अशें सांगलेलें. पूण जेन्ना ताका गव्हर्मेंट जॉब मेळना तेन्ना तेणें पयशे आपले परत मागले आनी पयशेय परत मेळ्ळे ना म्हणून तेणें पणजे पुलीस स्टेशनार तेणी केस केली. मागीर तिका आयज सकाळीं पणजे GMFC कोर्टान तिका हजेरी केली. मागीर थंय तिका हजर करून तिका आतां 3 दिसांची पुलीस कस्टडी GMFC कोर्टान दिल्ली आसा. तर तिजी फुडली जी सुनावणी आसा ती सोमराक GMFC कोर्टान जावपाची आसा. आनीक हें जें प्रकरण आसा ह्या प्रकरणान आतां कॅश फॉर जॉबाचें प्रकरण जें गोंयान आतां चालूच आसा तितून भितर आजून कितले खोलायेन हें प्रकरण वयता तेचेर सगळे गोंयकारांचें तशेंच आमचें सगळ्यांचें लक्ष आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेसून गौरेश गांवकर. नेत्रावळी अभयारण्याच्या रान अधिकाऱ्यांनी सांगेच्या 3 रहिवाशांकडसून बेकायदेशीर पिस्तूल आणि काडसूल जप्त केली. नोव्हेंबर 23 ते 25 या दिसांनी RFO Devidas Velip हांणी साळावली गांवांत धाड घाल्ली. या धाडीत अच्युत व्यंकटेश नायक, रघुनाथ प्रकाश देवळी आणि शंकर भिकू नायक हांचे कडेन बेकायदेशीर पिस्तूल आणि काडतुसां सापडिल्ली. देखून ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. सांगे नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी खंय तरी रेंज फॉरेस्टान छापो घालून जे इल्लिगल प्रमाण जी घरांक बंदुकां आनी कारतुसां दवरले हेजेर कारवाय केल्ली आसा आनी हेतूर 2 जाण अटक केल्ले आसा. हेतूर कारवाय करतना देवीदास वेळीप जो रेंज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसा तेणी survey number 16 Valkini, survey number 16 Salaulim Valkini number गांव 3 नंबर ह्या गांवांत 2 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. तेंचे नांव व्यंकटेश नायक आनी रघुनाथ देवळी. हेंचे घरांक सिंगल बॅरल आनी कारतूस सापडली. तशेंच आनीक भिकू नायक म्हणटा तेजे घरांक कारतूस सापडले आनी हेंचेर खंय तरी कारवाई केल्ली गेल्या अशें डिपार्टमेंटा कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्या. हांव सांगे साकून गोमंतक टीव्ही खातीर क्रिस्तानंद पेडणेकर. सगळ्या शिक्षणीक संस्थांनी, खासगी उद्देगांनी तशेंच सरकारी कार्यालयांनी लैंगिक छळ जावचो न्हय म्हणून पॉश कायद्या खाला समिती स्थापन करप सक्तीचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. रोखडेच हे विशींची परिपत्रक जारी करतले अशें मुख्यमंत्री उलयलो. बायलांचेर जावपी अत्याचारा विशीं मडगांवां गोंय राज्य महिला आयोगा वतीन कार्यावळ आयोजीत केल्ली त्या वेळार मुख्यमंत्री उलयताले. जाल्यार 100% लिटरेट स्टेट आनी 100% लिटरेट स्टेट असल्या कारणान आमच्या कडेन सगळ्या गोष्टीचो अवेरनेस हो खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. आयच्या ज्या अवेरनेसा खातीर आमी म्हणटा की पॉश एक्ट ह्या अवेरनेसा खातीर आमी हांगासर सगळीं जाणां जमल्या. It is a commitment to safe work place. आमी सगळ्यांत पयल्यात पयलीं पळयता की आमी सेफ वर्क प्लेस ज्या ज्या जाग्याचेर पॉश एक्ट 2013 उपरांत की इंटरनल कमिटी, पयली इंटरनल कंप्लेन कमिटी आशिल्ली, त्या उपरांत इंटरनल कमिटी काडपाचो सगळ्यांक कंपल्सरी जालें. बट बरेचशे फावटी एखादो इन्सिडंट जाल्या उपरांत अरे आमची इंटरनल कमिटी नाच, हांगांतल्यान सुरवात जाता. मागीर इंटरनल कमिटी काड आनी ताज्या उपरांत ती इन्क्वायरी करप आनी हें तें सगळें सुरू जाता. हांवें तर म्हणलें की आमच्या स्टेट वुमन्स कमिशनान हेजो अवेरनेस सुरवात केला. पण हांव आतां बसता बसता विचारतालो, म्हणजे कलेक्टरा कडेन चवकशी केली की थोड्या ऑफिसांनी अजुनूय ना, आमी एक्सेप्ट करपाक जाय. म्हाजें म्हणणें आसा की हांवें आतांच म्हणजे बसता थंयच्यान भायर येता आसतना CSAक फोन केलो आनी 100% सर्कुलर इश्यू कर एक सुद्दां गव्हर्मेंटाचें office including the aided school हें ऑफिस उरपाक जायना की ज्या स्कुलांत इंटरनल कमिटी ना अशें ऑफिस उरूंक जायना, कारण aided school is also coming under the government. Even though आमचें जर म्हणल्यार I just सी म्हणजे लेबर रुल्स आनी बाकीचे पळोवन इवन the private industries आनी प्रायवेट फॅक्टरीज हातूंत सुद्दां इंटरनल कमिटी कंपल्सरी आसपाक जाय. सो एज विजयाताई राहटकर चेअरपर्सन हांणी सांगलें त्या प्रमाणे गोंयांत 100% गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट ऑफिसांनी at least start with a committee first, मागीर कोण कितली कंप्लेन कितें ही मागीरची गजाल, पण 100% ऑफिसांनी फुडल्या 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर आमी कमिटी करून घेवन त्यो कमिटी कन्सर्न म्हणजे आमकां कलेक्टराक इन्फॉर्म करपाक जाय, त्यो तेंच्यांनी कमिटीज ज्यो आसा त्यो निदान आपल्यो कमिटी तयार करून तेंच्यांनी कलेक्टराक त्यो धाडच्यो. हाज्या खातीर आमच्या म्हणजे हांव जे सर्कुलर इश्यू करपाक जाय either from the woman and child otherwise from our administration, ते हांव जाता तितके बेगीन इश्यू करपाक लायता. गव्हर्मेंटाचे तर एकूय डिपार्टमेंट उरचें ना तितून 100% हे इंटरनल कमिटीज आसतल्यो. वेळसांव डबल ट्रेकिंगाचो प्रश्न एका म्हयन्यांत सुटावो करतले अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिकेर हांणी सांगलां. संबंदीत अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन सगळ्या मुद्द्यांचेर आपणे चर्चा केल्ल्याचें मंत्र्यान सांगलें. वेळसांव डबल ट्रेकिंगाचो प्रश्न एका म्हयन्यांत सुटावो करतले अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरान सांगलें. लोकांच्या मनांत उप्राशिल्लो भंय आनी चिंता लक्षांत घेवन मुख्यमंत्र्यान हो विशय सुटावो करपाक सांगिल्ल्याचें मंत्री आलेक्स सिक्वेरान सांगलें. वेळसांव डबल ट्रॅकिंग संदर्भात संबंदीत अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन सगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा केल्ल्याचें मंत्र्यान सांगलें. Regarding the laying of the, what do I say, double track at Velsao area, there has been expressions of anxiety, grievances of people that we have come across in the newspapers. So the Honorable Chief Minister has asked me to see how best we can resolve the issue. So today I have sat with the concerned officers and I have studied the matter. I don't think there is a major issue. I believe it can be resolved within the next maximum 30 days. There's been certain process that has to be followed, which was not really followed, or there's been a delay in that. So, for example, mutation was just done few days in the name of South Western Railways. Now the process, next process is to get the updation of the survey plans, which in turn would mean partition the land acquired by them and the land that is remaining of the existing owners. So once that is done, then I think it will be clear. You know what is acquired, you know what is demarcated, what has been acquired by them, and what is the balance area available. I believe demarcation will be done maximum within 1 month. It is tentatively fixed for 20th December and could continue to 21st December. But I can assure that on 20th we will do the demarcation. Thus clarity, once again as I said, there will be clarity on what you own and what South Western Railways own. Cash for job प्रकरणात आम आदमी पक्षान शुक्रारा नावेली वाठारात निषेध केलो. ह्या प्रकरणांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी राज्यपालाक केल्ली, मात राज्यपालान हाचेर कारवाय केली ना. देखून आमी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींक जॉब स्कॅमा विशीं पत्र धाडलां. आमकां पुलिसांचेर मात्तूय विश्वास ना, ते फक्त सरकारा खातीर वावुरतात अशें नावेलचो आमदार वेन्झी व्हिएगस उलयलो. असल्या प्रकरणा विशीं तरणाट्यां मदीं जागृताय जावची म्हणून आमी कॉलेजी सामकार हो निषेध करतात. अशीच जागृताय दर एका महाविद्यालया सामकार जावपाक जाय अशें आमदार वेन्झी उलयलो. आज जे भाशेन आम गव्हर्नरा बरोबर जेन्ना गेल्ले की गोंयची जनतेक हे सरकारा निवडून हाडून त्याच सरकाराक पयशे दिवन सिरीज घेवपा पडटा आनी हे सरकाराक हे मनीस आनी हेंगेले कार्यकर्ता मुखार वचोन कार्यकर्त्यांगेले भुरग्यां कडेन आज पयशे घेवन सिरीज दिताय. हे आम गव्हर्नरा वचोन सांगलोले आनी गव्हर्नरा वचोन एक्सप्लेन केलोले आनी तेका सांगलो तूं एक्शन घे. तेगे एक्शन चोयना जाल्यार तो कांय कोन्ना म्हणटरी आमकां आनी सगळे ऑपोजिशन जे एमएलए आहले आम सगळे एकठांय जाले, युनायटेडली डिस्कशन केलें नेक्स्ट स्टेप कितें करची काय म्हूण. आम मागीर प्रायम मिनिस्टराक एक लेटर बरोवन घायली की बाबा हे शेस चलत म्हूण. आनी पुलीस कितें उलयता कित्याक पुलीस आज सगळी सरकाराकूय एक सांबाळपाक भोंवता, जावं ते डीजीपी जावं जावं ते एसपी जावं, उलयताय ते भाशेन हो सरकार तेंगेलो सारको गुलाम हे जाल्ल्या भाशेन हे कोता. हे सगळे एवरी डे वाडोता, कॅश फॉर जॉब, फेक सर्टिफिकेट्यो, हे सगळे बुरा हेस्त जालो. आनी हे बुरा हेस्त जरी तरी आम साल्वा करपा जाय जाल्यार आज प्रत्येक कॉलेजी जे जे भुरगीं कॉलेजी वयताय त्या भुरग्यांक कॉलेजी अवेरनेस करपाची गरज आसा. त्या भुरग्यां बरें वचोन तांकां विचारपाक गरज आसा की तूं आज इतली हजरांनी आनी लाखांनी भुरगीं सगळे गोंयच्या कॉलेजींनी शिकताय, शिकपा एक पयस तुगेलो माय पाय जो आहा शिकपा पयस अरेंज करता, तेजे फाटल्यान शिकप जाल म्हणटरी 30-40 लाख तुमगे माय पाय कडेन आसतले आनी 30-40 लाख दिवपा जाय. आनी 30-40 लाख दिवपा जाय जाल्यार असलो सरकार तुमकां जायो. आनी दुसरे वाटेन चोयल जाल्यार आमगे दिल्ली जो सरकार आहा, आमगे पंजाबाचो सरकार आहा, तेमी जॉब्स दिलोय आनी तेमी इतली लाखांनी जॉब दिलोय, एक जॉबाक कोणें पयशे घेयल ना. आज हे तोंडाचे पयशे कित्याक मारले आमी, हे फकत दाखोवपाक, this is just to show people. आयज हें जॉब स्कॅम हें चलता गोंयांत, हें आतांच न्हू, हें पयले पासून चलतालें, पूण आतां हें आतां एक्सपोज जाल्लें आहा आनी गव्हर्मेंटाक सामकें एक्सपोज केलां कित्याक सगळे कोण आतां फाटीं धरल्या ते सगळे गव्हर्मेंटाक लिंक जाल्ले आहा. सो डिमांड आहा पयलींच्यान आमचो सगळ्यांत डिमांड आहलो आतां आमकां इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हणून, पूण तें इन्वेस्टिगेशन जाता तें थोडें उणें जाता. ताका लागून आयज आमचे आमचे आम आदमी पार्टीच्या यूथ विंगान हें अवेरनेस करपाक, मुवमेंट करपाक एक एक कॉलेजींनी भुरग्यांक अवेरनेस करपाक लागून हें मुवमेंट आयज चालू केल्लें आहा. कित्याक तांकां कळपाक जाय कित्याक आमचे भुरगे जे शिकतात तांकां जॉब मेळपाक जाय, पयशांनी न्हू पूण तेंचे क्वॉलिफिकेशना पण ते हार्डवर्क करता तेंचे तेंचे मेरिटाचेर तांकां जॉब मेळपाक जाय म्हूण आमचो डिमांड आहा. Goa youth wing Aam Aadmi party आनी आमचो नावेलीचो ब्लॉक आनी आमचो आमदार मेळोन आयज हो जॉब स्कॅम गव्हर्मेंटाचो, गोवा गव्हर्मेंट बीजेपी गव्हर्मेंटाचो हो जॉब स्कॅम जाला, हो एक अवेरनेस करपाक आयला, हो निशेध करपाक आयला की ज्या भशेन हो जॉब स्कॅम चल्ला, ज्या भशेन लोकांचो लूटमार चल्ला पयशांचो, हो गव्हर्मेंटान बंद करचो. गांवचे प्रश्न जाग्यार घाले ना जाल्यार शिरगांवची मायन सुरू करपाक आमचो विरोध आसतलो अशें थळावे सयत मये पंचायतीन स्पश्ट केलां. देखून वेदांता फाटोफाट आतां शिरगांवच्या साळगांवकार मायनिंग कंपनी सामकार विघ्न निर्माण जावपाची चिन्हां दिसपाक लागल्या. मये वायगिणी पंचायतीच्या सरपंच पदाची माळ कृष्णा चोडणकर हांच्या गळ्यांत पडली. शुक्रारा जाल्ले पंचायत मंडळाचे बसकेंत कृष्णा चोडणकार बिनविरोध वेंचून आयले. सीमा आरोंदेकर हिणें राजिनामो दिल्ल्यान मये वायगिणी पंचायतीच्या सरपंच पदाचो जागो रितो आशिल्लो. नवीन सरपंच वेंचपा खातीर शुक्रारा पंचायत मंडळाची बसका जाली. ह्या बसकेक 11तले 10 पंच वांगडी हजर आशिल्ले. सरपंच पदा खातीर कृष्णा चोडणकार हांचो एकल्याचोच अर्ज आयिल्ल्यान ते बिनविरोध वेंचून आयले. सरपंच पदाचेर निवड जाल्ल्यान कृष्णा चोडणकार हाणें आमदार प्रेमेंद्र शेट आनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे उपकार आटयले. आमदार श्री प्रेमेंद्र शेट यांच्या मार्गदर्शनान आनी त्यांच्या सहकार्यान हांव ह्या खुर्चेर बसलेलो. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सीएमाचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टीचे भारतीय जनता पार्टीचे ज्यांच्या मार्गदर्शनाचेरूच आमी फुडें चलता आनी चलत आसा. आनी ह्या हेजेर हांव सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता की जी कामां चालू आसली आमची पयलीं पासून, जेन्ना नवो सरपंच बसलेलो सुरवात जाल्ली ती कामां सगळीं सुरळीत जातली आनी खंयचीच कामां बंद उरची ना. आनी तशीच नवे कामांची सुरवात आमी करतले आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान सगळ्यांक वांगडा घेवनूच हांव कामां सुरू करतलो. मयेच्यान तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. म्हापशें साकून शिवोली वचपी बशीच्या ड्रायव्हराक पुलिसांनी ताब्यात घेतला. प्रवाशांक भरून बस ड्रायव्हर सोऱ्याचे नशेंत बस चलयतालो अशी कागाळ एका प्रवाशान म्हापशें पुलिशेंत केल्ली. उपरांत पुलिशेन ही कारवाय केली. सोऱ्याच्या घुंवळेंत बस चलयत लोकांचो जीव धोक्यात घालतात अशा व्यक्तींचेर सरकारान कडक कारवाय करची म्हणून प्रवाशान मागणी केल्या. हांव आयज म्हापशा हिंगा बस स्टँडाचेर आहलो आनी एक गुरू गुरू म्हणून तें नांव यशवंत ट्रॅव्हल्साचें बशीचें नांव. सो तेणेन आयज बस लायतना रोंग लायली, सामकी कितें एक जाग्याचेर नासली तिजी बस. सो हांव भितर गेलो आनी ताका सांगलें, बाबू ही बस सामकी रॉंग ना. तेणें म्हाका 2-3 फावटी कांय घातल्यो. सो हांवें ताका पयलें तेजें आख्खें ताका पळोवनूच कळ्ळें तो टायट आहा म्हणून, आनी लोकूय म्हणलो की सगळे टायट आहा म्हणून ते. सो आनी मागीर पुलिशेक फोन केलो म्हापशानूच, आनी की हें जालां बी म्हणून की तो पियाला बियला, आनी तेणें सांगलें तुका पुलीस धाडटा म्हणून. आनी ताका लँडमार्का कडेन धरलो, आनी धरलो आनी विचारलें की बाबा तूं पियाला, आनी तें हांवें ना पयलीं हांवें ना. मागीर ताका धरून येलो पुलीस स्टेशनार आनी ताका हांवें रिटर्न आतां कंप्लेन दिला की तो पियेलो बियलो म्हणून. PSI Yashwant आहलो. फूल टायट आहलो? फूल टायट. ओके, म्हणजे सारको कंट्रोल जायना आसलें? कंट्रोल जायना, तेशी चलोंक जायना आसलें सामकें. इतलें? तो बस चलयतालो आनी पॅसेंजर? पॅसेंजर आख्खी फूल आहली बस. फूल बस आहली? फूल बस आहली आनी लोकांचो मालूय आहलो. ओके. सगळे जाणा ओडोवपाक जाता आमकां एक फावट. म्हणजे full drunk and drive? Full drunk, आनी तेशी ते युनिफॉर्म आसून घालूंक नासलें. आनी तो पुलिशेक सांगता की आमकां पयशे दिवन हें करया म्हणून आमी. अच्छा, कितें सांगूंक सोदता ह्या हेचेर? हांव सांगूंक सोदता की गव्हर्मेंटान बेगीन बेगीन बरें एक्शन घेवचें, कित्याक आमी हल्ले लोक आसत जाल्यार आमचें एक्सिडंट जावंक शकता. म्हापशेंच्यान शिवोली वचपी प्रायव्हेट पॅसेंजर बस आसा, त्या बशीचो जो ड्रायव्हर आसा हाका म्हापसा पुलिसांनी ड्रिंक अँड ड्रायव्ह ह्या गुन्या खाला ताचेर गुन्यांव नोंद करून त्या ड्रायव्हराक आपल्या ताब्यात घेतिल्लें आसा. जेन्ना आमी घटनास्थळी पावले आनी जे पॅसेंजर आसात थंयच्या पॅसेंजराक जेन्ना विचारलें तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की जो ह्या म्हापशेंच्यान शिवोली वचपी जी प्रायव्हेट पॅसेंजर बस आसा ताचो जो ड्रायव्हर आसा तो सोऱ्याच्या नशेंत आशिल्लो. जेन्ना एक पॅसेंजर जेन्ना बसीन चडलो ताका दिसलें की जी बस आसा ती खंय तरी इनप्रॉपर, म्हणजे वांकडी खंय तरी अशी लायिल्ली, ज्या जाग्याचेर लावपाक जाय बस स्टँडाचेर ती तशी त्या जाग्याचेर लावल्ली नासली. आनी जेन्ना त्या भुरग्यान, त्या पॅसेंजरान त्या ड्रायव्हराक विचारलें तेन्ना ह्या दोगां मदीं खंय तरी वाद जालो. त्या ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक खंय तरी वायट उतरां जी आसा ती घातली आनी तेन्ना ह्या घटने नंतर जेन्ना बस बस स्टँडा वयल्यान म्हापसा धुळेरांतल्यान शिवोले वाटेक वयताली तेन्ना त्या पॅसेंजरान 100 डायल करून पुलिसांक आपयले. धुळेर लँडमार्क जो रस्तो शिवोले वाटेक वयता थंयसर म्हापसा पुलिसांनी त्या बसकाराक आडयले आनी तेजे अल्कोहोल टेस्ट केले तेन्ना तो अशें दिसून येयलो की तो सोऱ्याच्या नशेंत आशिल्लो. म्हापसा पुलिसांनी ह्या ड्रायव्हराचेर सद्या कंप्लेन केल्ली आसा आनी तेचेर गुन्यांव नोंद करून ताका सद्या म्हापसा पुलिसान ताका ताब्यात घेवन बसयल्लें आसा आनी फुडली जी इन्वेस्टिगेशन आसा तें म्हापसा पुलीस करीत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी. दिवचल पालिका मंडळाची शुक्रारा जाल्ली बसका थकबाकीच्या विशयावयल्यान तापली. सरकारी कार्यालयांचे भाडें तशेंच दुकानां आनी घरपट्टी मेळून सुमार 6 कोटी रुपयांची थकबाकी आसा. हे थकबाकीची वसुली खंय पावली असो प्रश्न बसकेत उपस्थित जालो. स्वच्छता कामगार आनी हेर कांय विशय लेगीत चर्चेत आयले. दिवचल पालिका मंडळाचे बसकेक थकबाकी आनी स्वच्छता कामगाराच्या विशयाचेर गरमागरम चर्चा जाली. कर म्हूण थकबाकी वसूल करपाची मोहीम खंय पावली, अजून वसुली कित्याक जायना असो प्रस्न नगरसेवक सुदन गोवेकर हांणी उपस्थित केलो. स्वच्छता कामगार जाल्यार जाग्यारूच नासता असो आरोप कांय नगरसेवकांनी केलो. ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दितना नगरसेवकांक विस्वासान घेयात अशी मागणी बसकेक जाली. ह्या वेळार नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, मुख्याधिकारी सचिन देसाय आनी हेर नगरसेवक हजर आशिल्ले. 4 कोटी सुमार रेवेन्यू बाकी आसा हो आमचो हावज होल्ड आनी आनी कितें आसा हावज टॅक्स आनी कितें, आनी दुसरे 2 कोटी सुमार अशी गव्हर्मेंट ऑफिस आनी कितें कितें आसा. टोटल 6 कोटी रिकवरी आहा. म्हाजे कावन्सिला कडेन आनी चेअरपर्सना कडेन आनी सीओ कडेन इतकेंच म्हणणें आसा की 6 कोटी जेन्ना आवटस्टँडींग रिकवरी उरता तेन्ना ती रिकवरी जावपाक जाय. कित्याक जावपाक जाय जाल्यार तशें म्युनिसिपालिटीचें पोजिशन स्ट्रॉंग जातलें म्हणून. ताकाच लागून हांव परत परत झगडटा. तांकां सांगलां हांवें तुमी वेवस्थीत मॅनेजमेंट करा. कितें म्हणून एक टीम काडा, टीम वर्क करा. इंडिविज्युअल हांव सीओन आतां जबाबदारी घेतल्या की आपूण गव्हर्मेंट जी लेवलार कितें कितें उरलां पळय तें आपूण सगळें करप चालू आसा. आनी CO is a good working. हांवें जें म्हाज्या हितून पळयलां तें म्हळ्यार सीओजीन आपले बरे बरे डिसिजनां घेतलेले आसा आनी बरे बरे तेणी गव्हर्मेंट रिकवरी हें केलें आनी तो स्वता इनिशिएटीव घेता प्रत्येक गोश्टी. तशेंच म्हाका अशें दिसता की हांवें तेणी पर्सनली हें केलां ताका सराक, सर तुमी ही गव्हर्मेंट रिकवरी आसा ती तुमी करा आनी ती इंडिविज्युअल आनी आनी कितें आसा पळय तो म्युनिसिपल स्टाफ घालून एकदां रिकवरी हाडा ती. कित्याक लोक अशें हें आसा की रिकवरी आमची अशी उरल्या की लोकांक खबर नासता, थोड्यांक खबर आसून सुद्दां भरिना. तेन्ना जर रिकवरी मेळत जाल्यार आमचें काम सुरळीत जातलें, आमकां स्टाफाचो कांय प्रॉब्लेम जावचो ना. आनी दुसरें म्हणजे जे आमचे स्टाफ वयता तांकां पेमेंट आसता, तांकां बाकीची तेंची सगळें आसता, ते जर तांकां जर ते दितलो जाल्यार ती रिकवरी इम्पॉर्टंट आसा अशें हांवें सरा कडेन आनी कावन्सिला कडेन रिक्वेस्ट केला की करचें म्हणून. मेजर म्हणजे आशिल्ले ते रेव्हेन्यू खुबशे आउटस्टँडींग आसा, ताच्या बद्दल कितें डिसिजन मेळ्ळें? नमस्कार, आमी डिसिजन घेतला म्हणजे 2 टिमी करून प्रत्येक घरांनी बीन वचोन ते कलेक्शन कितें उरलां ते कलेक्ट करचें म्हणून डिसिजन जाला. म्हणजे आमी ऑफिसरांक भायर काडूंक सोदता न्ही, हें करचें घरा घरांनी वचोन कितें कोणें दिवंक ना कितें आहा तेंचें कलेक्शन करचें. मेजर खंयचें आउटस्टँडींग आसा अशें? मेजर म्हणजे आतां खुबशे आसा, पूण चडशे आमचे गव्हर्मेंटाचे ऑफिसां आहा तेंचे कडसून आसा. केन्ना मेरेन अशें करतले तुमी? चालू आसा, फॉलोअप चालू आसा, जातले बेगीन बेगीन. आनी दुसरे खंयचे आयले विशय? आनी मागीर ते आमचे जेसीबीचो विशय जालो, मागीर शेड्रेड मशीन आसा पळय तें म्हणजे चुट्टां कितें कितें आहा तें बारीक जावन पिठो जावन येता, तेजेर बीन डिस्कशन घेवचें बीन म्हणून जालां. आनी सीसीटीव्ही कॅमेराचे आयिल्ले ताजे बद्दल? थोडी लोकेशनां थोडे कडेन जाय, एक्स्ट्रा जाय. पीआयचो फोन येयल्लो की 1-2-3 कडेन तांकांय घालूंक जाय आनी आनी कावन्सिलरानूय लोकेशनां दिल्या की अमके अमके प्लेसीर घालचे म्हणून, ते आमी फुडें धाडटले. म्हाका म्हणटा तेजी आतां आउटस्टँडींग आसा येवपाचें न्ही, तें समज बेगींतल्या बेगीन जावना जाल्यार मुन्सिपालिटीक कितें इफेक्ट जातलो ताजे बद्दल? मुन्सिपालिटीचो रेव्हेन्यू जावपाक जाय. येस, आनी तेजे बद्दल तुमी आतां फॉर्मा करतलेच? ओके. तुकाराम सावंता सहित bureau report, Gomantak TV. Gomantak today हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.